उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगात दिलो मोक्षाक सदांच दिलो मानानी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपोटा तुझे चरणी मानानी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सोम्या महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिवी सर्गी संसारी सरपोटा तुझे चरणी मानानी महिमा आराधन तुका सोम्या। आमची दिश्ट जेजूचेर खंयसया ही घडी भरू ह्या उंड्याच्या रुपार तो आसा आपलेंच मांस ताणें आपल्या मोगाचो रूपकार जावन आमकां दिल्लो। आमचे मालगडे पुर्वज मान्ना खावन अंतरले तांकां असलो भरवसो मेळूंक ना, पूण ह्या जेजू थंय संपूर्णाय आसा, देवान दिल्लें जिवीत आसा। भरवशान ताची दिश्ट घाल्या। लातीन भाशेन कोमुनियो एकवट म्हणून अर्थ। एक थोड्याच घडयां आदीं त्या जेजूक आमी आमच्या कानांनी आयकले, आमच्या जिबेर घेतलें, तो आनी आमी एक जाल्या। आतां आपुणूच तो म्हणून आमच्या मुखार प्रत्यक्ष आसा। हाका म्हणटा आमी एकवट, कुमगार, तो आनी हांव एक। बापा जशें तूं आनी हांव एक म्हणून आपल्या निमाण्या उतरांनी आपल्या शिसां खातीर मागतना जेजून म्हणलें, तशेंच तेय आमचे थंय एक जावं। हें मागणें आपल्या शिसां खातीर मात्र न्ही, आमच्या खातीरय जेजून भेटयलां। आतां एक घडीभर सगळीं दोळे धांपात आनी तुमकांच हें सवाल विचारात, हस्सो न्हय गे तो जेजू म्हजे भितर आयिल्लो, तो सगळा संवसार असो रचणार आमकांय जिवीत दिल्लो, तो परत्यान खालतो जावन गर्दनेच्या गोट्यांत मात्र न्ही आमच्याय काळजांनी तो आयला। अपुरबायेचीं उतरां नातालांच्या फेस्ता वेळार पापा पापा बेनेडिक्टान आमकां सांगिल्लीं। त्या जेजूक गर्दनेच्या गोट्यांत त्या खावणेर दवरच्या पयलें तुमच्या काळजाच्या खावणेर दवरयात। तुमच्या काळजाच्या खावणेर ताका दवरात. मागा जेजू म्हज्या ह्या काळजाच्या खावणेर तूं ये, रास कर, तूं आयलाय, तुजें हाजीरपण म्हज्या शिरा शिरांनी भोगाशें म्हाका आदार दी. तुमकां खबर आसा जाल्यार आदी आमी गायताले हें कंतार वंदिया वंदिया सर्वेस्पराक वंदिया म्हणून. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया प्रवेश गितांनी आमी गावचें आसलें. आतां जेजूची स्तुती करून आमी हें गावया. सर्वेस्पराक ताका नावाड्या, महिमा ताची गाजोवया, वैभव ताचो प्रगट्या. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाड्या, महिमा ताची गाजोवया, वैभव प्रगट्या. स्तुती ताचे गाव्या मधुर नादान, गाव्या स्तुती ताची उल्हासान. बाप तो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो, बाप तो अदीक मोगाचो. सगळीं वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाड्या, महिमा ताची गाजोवया, वैभव ताचो प्रगट्या. देवानी रायतो बळबोन व्हरतो, रसना सर्गा संसारासो, महिमानी स्तुती वियोल विन्याशेरी, वंदन ताचे चरणी. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाड्या, महिमा ताची गाजोवया, वैभव ताचो प्रगट्या. सगळीं वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाड्या, महिमा ताची गाजोवया, वैभव ताचो प्रगट्या. जाय तर एक घडीभर बसात. थोड्या घडयांनी आमी होजे ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें एक वाचप आयकतले. आनी हें वाचप आयकत आसतना एकच एक उतर आमी होगडायनाये. देखून तुमची काळजां मनां तयार करा आनी देव आपल्या पुता विशीं उलयता. देव बाप आपल्या पुता विशीं, तसो पूत इस्रायल जावन आसलो, तसो पूत आमचे सामकार आसचो जेजू. आनी जर आमकांय आब्बा बापा म्हूण उलो करूंक ताणें फावो केला, ताचो पूत आनी ताची धूव तुमी सगळीं, आमी सगळीं. देखून देवाचें उतर आमचेच विशीं उलयता. हें उतर आयकुच्या खातीर तयार करा, काळीज आनी मन तयार करा. आमोस प्रवादी दे आमकां सांगता, ही परजा बुकेल्या पोटाच्या बुकेन न्हय, तुज्या उतराक लागून म्हणून. तांकां ताण परत्यान उदका खातीर न्हय, देवाच्या उतरा खातीर. देखून आमची ताण आनी भूक थांबोवच्याक देव उलयत आसतना तयार करया ताका आयकुवच्याक. देखून उबी रावा. एज्रा नेहेमियाच्या पुस्तकांत आमी आयकता देवाचें उतर वो लोक बंदडेतावन फाटीं आयिल्ल्या वेळा, निराश जाल्ल्या वेळा देवाचें उतर तांकां परगट जाता आसतना सगळो लोक रडतालो, कित्याक देवाचें उतर तांचे थंय संपूर्ण जाल्लें. देखून तुमकां कशें भोगता त्या न्हू म्हण्या, जायत दोळे उक्ते दवरा, दोळे दांपा, हात वयर करा, जोडा, ह्या काळजाचेर दवरा, कशें जाय तुमकां, पूण देवाचें उतर आतां आमचे भितर रिगूंक जाय. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचा. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली. बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी दुंप अर्पिलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें, हांवेंच तांकां म्हज्या हातांनी घेतली, पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो तें म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागवून तांकां जेवण वाडलें. तो परत्यान परतून इजिप्ताक वेसोना, आसिरियाच ताचो राय जातलो. ताणें म्हजेशी परतून येवंक इनकार केलें देखून तलवार तांच्या शहरांनी संहार करूंक लागतली, तांच्या दरवट्यांनी आडंबे ती मोडतली, तांच्या मान्यांक लागून ती तांकां ग्रास येतली. म्हजी परजा म्हजे तान पयस सरूंक हट धरून आसा, ती बाल देवाक उलो मारतात पूण तो तांकां उबारिना. एफ्राहिमा तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत, इस्रायला तुका दुसऱ्यांचे अधीन करूंक म्हज्यान कशें जायत, तुका आदमा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत. जेबोईमा कडेन हांव वेव्हार केलो, हांवें केलो तशें तुज्या कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजी अंतरमळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्राइमाचो परत्यान नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देखून बसात. जेजूचें आराधन करता आसतनाय आमी थोड्यो रिती पाळता आनी आत्तां आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत हांव साध्य जाता तर घरा गेल्या उपरांत परत्यान बायबल उक्तो करा. होसेया प्रावाद्याचो प्रावाद्याचें पुस्तक अध्याय 11 ओळ 1 तावन तुमी 11 पर्यंत वाचयेत. 3 संगती घडतात देखून मोती कोरा. ह्यो तिनूय संगती जेजूक पळयत आसतना आमकां गरजेच्यो 3 संगती. पयलें, देव इस्रायलाक उगडास करून दिता कशें तो इस्रायलाचो बापूय जालो आनी इस्रायल ताचो भुरगो जालो म्हणल्या विशीं, आनी आपलें बापूय पूण ताणें कशें सांबाळ्ळें या पाळ्ळें म्हणल्या विशीं. दुसऱ्यान हें वाचप थोड्या आंकड्या उपरांत ओळ 5 उपरांत आमकां सांगूंक सोदता, पूण ह्या परजेन आपल्या पुतान बाल देवांक बलिदान भेटयलें, देखून रागान हो बापूय कितें करतलो म्हणून. आपूण हांकां नाश करतलो, परत्यान इजिप्ताक तांकां धाडटलो, परत्यान तांचो संहार करतलो म्हणटा देव. देखून देव सक्तेवंत, ताका जाय जाल्यार आमकां घडयेन नाश करी येता. पूण उपरांत ओळ 9 तावन आमकां सांगता देव तो देव, बापूय तो बापूय, मोवाळ बापूय. देखून तो म्हणटा हांव म्हजो राग काडचो ना, कित्याक इस्रायल म्हजो पूत, हांव परत्यान ताका गुन्यांवकार करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. उतरां पळया, कित्याक हांव देव न्हय मनीस, तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर नियाळता आसतना भावा भयणी, जेजूक नमस्कार करन तुका मान आनी होगळा फावो म्हूण सांगूंक सुलभ. ह्या घडये देवाक अर्गां दिवया, ताणें म्हाका रसल्याक. आमी उपरांत स्तुती गावन जेजूक वाखणटले हांव, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तुजो मोग केलो. एक घडीभर तुजेंच नांव सांग, तुजेंच नांव सांग, इस्रायला बदलाक तुजें नांव घाल. आनी हांव हें उतर सांगतना म्हूण तुज्या मनांतच, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तुजो मोग केलो, हांवें म्हज्या पुताक कुर्सीत हांव म्हज्या धुवेक इजिप्तांतलो भायर काडलो. तूं गुलामपणांत आसचें न्हय, तूं स्वतंत्र भुरगो, तूं स्वतंत्र भुरगें. उगडास करा तुमच्याच भुरग्यांचो, या तुमीच भुरगीं जावन आसतना एक आवय जाल्ली तूं, एक बापूय जाल्लो तूं, तुज्या भुरग्याक लावंक पोटाक दिवंक म्हूण सोदतना तीं भुरगीं हट्ट करतात, धांवतात धांवतात आणकी आणकी पयस धांवतात. आनी तीं धांवतना तूंय तुज्या भुरग्यां फाटल्यान धांवताली. देवाचें उतर पळया कितें सांगता, पूण जितलें चड हांवें तांकां उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली. देव आमकां आमचें नांव काडून उलो करता आसतना आमी आणकी आणकी पयस धांवल्या. बाल देवांक तांणी यज्ञ मुटयलो म्हणटा देव, मुर्तींक तांणी दुंप अर्पिलो, बाल देवांक यज्ञ भेटयलो. बाल म्हळ्यार गिरेस्तकाय, व्हडपण दिवचो देव म्हणलें चिंतप आसलें, समृद्धी दिवचो देव म्हणलें चिंतप अन्य देवांची पुजा करतल्या मदें. देखून हो देव तांकां बरो दिसलो. इस्रायलाचो एक देव न्हय, सोडवणदार देव न्हय. आमकां घडयेक खंयचें बरें दिसता ताच्या फाटल्यान आमी धांवता, रुची रुचीचें बरें दिसता म्हणून. मुर्तींक तांणी दुंप अर्पिलो. कालच्याच दिसा जेजूच्या आपरगटणी फेस्त आमी संभ्रमतना भांगर, दुंप आनी रक्ता बळू, दुंप याजकपणाचो गुर्त. आमी सगळीं ती एक याजकपणान विंचलेली म्हणटा सांत पेद्रू, पूण आमी दुंप अर्पिलो अन्य देवांक, बाल देवांक. भावा भयणी परत्यान उगडास कर, देव म्हणटा हांवेंच एफ्राहिमाक चलोवंक शिकयिल्लें. तुजो पूत तुजें दू ल्हान बाळ जावन आसतना एक वर्साचें जाता, सुरूची ती 4 मेटां काडटना लकतना तुवें कितें केलें? लोव तुजो हात दिलो त्या भुरग्याक, लोव तुजें बोट दिलें त्या भुरग्याक धरूंक, आनी तुजें बोट धरून तें भुरगें चलता चलतना तांचे पांय घट जाले, तीं मेटां काडूंक शिकलीं. हांवेंच एफ्राहिमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांनी घेतलीं. पळया कितल्या अपुरबाय परत्यान आमची भुरगीं रडटना आमी तांकां उखलता. इफ्राहिमाक हांवेंच हातांनी घेतलें म्हणटा देव. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो. कितले फावटी, 5 फावटी, 10 फावटी, 100 फावटी तुमी तुमच्या भुरग्याक कीस दिल्लो? लेख घालांगी तुमी म्हजो पूत म्हजें दू ल्हान बाळशें म्हणून कांय 5 फावटी मात्र गी मीत ना, लेख ना. तुमच्या भुरग्याक हरी एक फावटी तुमी पळयता आसतना हो म्हजो पूत, हें म्हजें दू म्हणल्यार चिंतपाण, म्हजेंच म्हजेंच मांस म्हजेंच रगत म्हणल्यार चिंतपाण त्या भुरग्याचेर तुमी तुमचो मोग वाळयलो. तर हांगा देव म्हणटा म्हज्या भुरग्याक उखलून हांवें म्हज्या पोल्याशी हाडलो. भावा भयणी, तुंच तो ताचो पूत, तुंच ताचें धूव. आमी एक भजन गावया भगणांनी. तूं सोम्या म्हजो गवळी हें खंतार चडावत कुमगाराच्या वेळार गावचें आशिल्लें पवित्र सभेन सुरवेर तावन. पूण हांगा गवळी पळोवन देव आपल्या भुरग्याशी दाखयता. देखून भक्तीन ओडून मिसा वेळार आमी कुमगारा वेळार तशेंच म्हळें, कोणाक किर्तन म्हणूंक जाय म्हणा, कोणाक ओगे रावंक जाय ओगे रावा, पूण तुमचें काळीज पयस वचना जावं, त्याच जेजू थंय कसोवन दवरा. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. मोव ताळ्यान म्हणा. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. ताचें काळीज कोडूंक जाय. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. तरणे तणासल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. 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 नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं गोवळी तुजी दया दिसता निरंतरी तूं सोम्या म्हजो गोवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. बेनासलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. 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 सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या म्हजो गोवळी तुजी दया दिसता निरंतरी तूं सोम्या म्हजो गोवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. भाव भयणीनो, जाय तर एक घडीभर दोळे धांपा. तुजो भुरगो तुजें भुरगें जल्माल्ल्या वेळार ताचेर दिश्ट घालतना तुज्या मोतीन कितें आयिल्लें? हें म्हजेंच, हो म्हजोच सुपूत. त्याच प्रमाणे देव बाप जेजू क्रिस्ता वरवीं तुकाय सांगता, हें म्हजेंच, हो म्हजोच सुपूत. कितल्या हजारांचे हजार पावटी आरशांत तुवें तुजें सारकें पळयलां. तोंड दुवंक जावंक पुरो या तुजी सोबाय चडोवंक जावंक पुरो, आणखी सोबीत हांवें दिसूंक जाय, आणखी बरें हांवें दिसूंक जाय म्हणलें तुवें कितलेशे पावटी चिंतलां. जाणा आसुल्लोय की तूं तुजें सारकें देवाच्या पुताचें, तुजें सारकें देवाच्या धुवेचें. तूं तुकाच त्या आरशान पळयत आसतना, तुज्याच कुडीची सोबाई देखतना देवी तुज्या सांगता म्हणटालो तुका रसल्लें हांवें. आमी कितलें वाडोवंक जाय ताच्या पुतात तितलें. देखून तो म्हणटा संपूर्ण जाया, म्हज्या बापाय सारकें संपूर्ण जाया. ह्या घडये दिजू मुखार दवर तुजी कंत दूख, जर तर तुज्या विशयांतच तुवें उणें चिंतलाय. देवा म्हाका कित्याक थोडी उणी सोबाई दिली, म्हाका ताच्या बरी तिच्या बरी कित्याक करूंक नाय, देवा म्हाका देणी आनी कित्याक बरोवंक नाय, म्हजें थंय कित्याक उणेपण. ह्या घडये तुज्या उणेपणाची सूख माग, तुजी सोबाई तुवें लेखच्या सारकी न्हय, तुजी सोबाई ताणें दिल्ल्या सारकी. आनी ताणें तुका रसतना आपणाचो पूत आपणाचे दूद जावन रसला. तुज्या एकसूरपणान तुका सांगात दिला, तुवें निराशी जाल्ल्या वेळार तुका उकल धरला, तुका मोगाच्या बांदांनी ताणें बांदला. तूं चिंताय की तुज्याच सक्तेन येदोळ पर्यान तुवें केल्लें साधन सकड जोडूंक पावलाय पावलाय म्हणून ताणें दिवंक नातल्लें जाल्यार कितेंच जातें ना. कित्याक जशें होजेया मुखांत्र तो म्हणटा तोच देव बाप ताच्या पुका मुखांत्र म्हणटा इफ्राहिमाक हांवें जल्माक हाडुल्लो. सगळीं जाता जाल्यार उबी रावा. हें परत्यान एक सादें मस्त वर्सांतान आमी गायिल्लें प्रवेशाचें गीत तूं सोम्या रसनार. सगळ्या बाईपाटाचे कथा चिंता तूं सोम्या रसना सोम्या तूं म्हजो आदार, तूं म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना. तूं म्हजो रसना सोम्या तूं म्हजो आदार, तूं म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना. जिविताचो उंडो तूं सर्गीत देवो, संवसार सासणी जीव दिवच्या बापा तो धाडलो. तुजे लागीं येता तो केदीं सुखेवचो ना, तुका सत्मानता तो केदीं सादेवचो ना. तूं म्हजो रसना सोम्या तूं म्हजो आदार, तूं म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना. सर्गी देणे तुझे तांकां ते मानवाले पूण तुझे मांसाच्या जिवा पासून दिल्ले तुका सेवतल्यांक ते सासणी जीव दितले. तूच म्हजो रस्ता सोम्या, तूच म्हजो आदार, तूच म्हज्या काळजांत सोम्या सदांच करपिना. तूच म्हजो रस्ता सोम्या, तूच म्हजो आदार, तूच म्हज्या काळजांत सोम्या सदांच करपिना. थोड्या घडयांनी आमी विनंतीची मागणी करून आशिर्वादा खातीर तयार करता, पूण ताच्या पयलें वडूल आयकल्ल्या प्रावादांतली एक दोन उतरां सांगूंक सोदता. देव आपल्या परजेचेर रागार जाता आनी परत्यान तुमकां इजिप्ताक धाडटा म्हणटा देव, म्हळ्यार बंदड. परत्यान आसिरियाच्या गुलामपणांत धाडटा म्हणटा देव. म्हजी तालवार तुमच्या याजकांक नाश करतली, कित्याक याजकांनी सत सांगच्या बदलाक तांकां वाट सुकयल्या, तांचो नाश करतलो म्हणटा देव. उपरांत घडयेन देव बदलता. देवाकी काळीज आसा, देखून आमी जेजूच्या पवित्र काळजा म्हूण उलो करता. आमचें काळीज जाल्यार सोलूंक पुरो, पूण देवाचें काळीज सांजू आमकां उगडास करच्या सारकें तो मोगूच, देखून मोगान लासचें ताचें काळीज. देखून ह्या मोगाक लागून तो म्हणटा, ना हांव म्हजो राग काडचो ना, ओळ न्हू हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्राहीम आसो म्हळ्यार ताच्या पुताचो परत्यान नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. देखून भाव भयणीनो, कसलोय आमचो अपराध जावं आमी म्हणटा देवाक बोगसूंक जायनातलें पातक ना, देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणून आमकां देवाच्या बोडव्यान मोरयेक इजबी हाडटना आयकूंक मेळटा. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देखून ह्या बरोवशान सगळीं आमी दिंबी घालया, आमच्यो विनंती आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर म्हणया. जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर. बापाचो मोग कितें म्हूण तुवें आमकां दाखयलाय, देखून जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर. आमच्या खातीर तुवें तुज्या जिवाचें बलिदान भेटयलाय, देखून जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर. आमच्या सांगात तूं दीस रात रावताय, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर. आमकां बापाचें सारकें तुवें उगडापें केलां, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर. आमकां सर्गी तुज्या राज बापाच्या राजान कुडां तयार केल्या, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट. आज कुटुंबा विशीं नियाळतना आमकां एक बरें कुटुंब तुवें दिलां, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर. क्रिस्ती भावार्थाची आवय बापाय तुवें आमकां दिली, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट. साक्रामेंतांनी तुजी कृपा आमचेर वाळयली आहे, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर. तुज्या बापाची काकूत आमच्या जिणेंत तुवें दाखयली आहे, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर. मेटा मेटांनी आमकां राखून बडव्या थंय तुवें राखलाय, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट. आमी तुज्या पांया मुळा धांवून आयिल्ल्या वेळार आमकां तुवें मोगान आरायलाय, देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट. तुज्या बापा सांगाता आमकांय तुज्या पोल्या अशी तुवें हाडलाय, देखून जेजू आमकां आमकां पाव आनी आमची काकूळ हर एक फावटी आमी मागतना आमचे अपराध तुवें बोगसिले आहाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. तूं आमकां मागल्लें दिताय म्हणल्या भरवशाक लागून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ जेजू. जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमच्या भुरग्या बोळ्यांक बऱ्या वाटेन चलय जेजू. जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमी मेटां सुकतना आमकां सांबाळून धर जेजू. जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमच्या फुडारांत आमच्या वेव्हारांत आमच्या सांगाता राव जेजू. जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. पिडेशिडेक वळख जाल्ल्या वेळार आमी निराशी जाल्ल्या वेळार जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमच्या भुरग्यांत हांव आमी बरें आशेतान आमकां खोटेंच मेळिल्ल्या वेळार जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. क्रिस्ती भावार्थान बरें करूंक सोदतना आमकां निराशा मेळिल्ल्या खातीर जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. ह्या घडये तुका आमी उलो मारता देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. तुका मागल्ल्यांक कोणूच कोणाकच तूं रित्या हातांनी फाटीं धाडनाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. आमच्या काळजांचे अत्रेक आशा तूं जाणाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळ कर. व्हड थाळ्यान बरवो शान तुमी तुमची मागणी जेजू मुखार दवरली. जाणांत ताचे शीस जेजून ओपारींनी शिकयल्ल्या वेळार सांजेच्या वेळार मोगान जावंक पुरो बरवो शान ताचे लागीं येतात आनी आमकांय ह्या ओपारींचो अर्थ शिकय म्हणून विचारतात. जेजून तांकां शिकयलें देखून उपरांत ते ताचे जावन रावले. पवित्र सभेचे दिरादी खांबे ते जाले. जेजू मेटा मेटांनी म्हाका शिकय, म्हज्या सांगाता तूं राव. ज्या कोणाचेर हांव पातयेतां तांकां पयस करिनाका, ती म्हज्या सांगातच आसूं म्हूण माग. साक्रामेंताचो आशिर्वाद घेवच्या पयलें जेजूनच शिकयिल्लें मागणें सगळीं हात उबारया आनी जेजूक लागीं मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. येद्या वोडा साक्रामेंता ससनमान करुया, पुर्विल्या त्या रुपाबदला नव्यो रिती आदारया, सोबून वेच्या अस्कत बाबार्थाचे बोल दिव्या, जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या नरसिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावार्ता. प्रार्थुया. हे देवा, विचित्र साक्रामेंत काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सुरवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. एक घडीभर तुमी वेच्या पयलें हांगा ह्या सगळ्या नोवेनांच्या दिसांनी आमकां आमचे जायते याजाक आदार दितात कुमसारांनी आनी पुरा. ताजे सांगाताय हांगा फादर बाबूश आनी फादर जोसेफ, ताजे सांगाता कंथरांनी आमची जायती वॉलेंटियरां बाळोक जेजूच्या कुटुंबांतलीं आनी हेरां सेक्युलर कार्मेलाची आनी पुरा जायती वॉलेंटियर आमकां आदार दिता. तांकां सगळ्यांक एक ताळयो दी हांगी आनी देवाक अर्गां दिया. आनी दोनपाराचें जेवण तुमी घेता आसतना आमचो पाप साहेब केदाळाय म्हणटा बोन प्राणजो म्हळ्यार बरें जेवण तुमकां दोनपाराचें. देखून हें जेवण घेता आसतना दान दिल्ल्या सर्वां खातीर मागूंक उगडास दवरा. अर्गां तुका जेजू बाळका, अर्गां दिता वास तुका, दिल्ल्याक मजत गजा कांतान सांगा एक सुरपोणांत आभार मानता सदां. देवपण सांडून संवसाराक आयलोय पातक्यांक परत सर्ग जोड दिलोय, आमची सरपातकां तुवें वावयली, तुज्या गाया वरवीं गाय गुण केले. अर्गां तुका जेजू बाळका, अर्गां दिता वास तुका, दिल्ल्याक मजत गजा कांता सांगात एक सुरपोणां आभार मानता सदां. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद आमकां. भगवान कुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.